my hard disk has crashed, but if your hard disk is not crashed, then आमची गजाली मारप आता. ओके, सो आमी गजाली मारया. फायनली वॉट इज नाटक म्हणल्यार कितें अशें गजाली त्यो स्टेजीचेर गजाली जातात, केन्ना ते तुमचे कडेन बी उलयतात, तुमी उलयतात, अशें अशें करून उलयतात. आज मातशें तोंड उडून उलोवपाचें म्हजे कडेन इतलें. हांव आज तुमचे कडेन स्टुडंट कसो जावन आयलो आनी बेसिकली I remember my student days. I studied in Damodar College, Madgaon, and every year they give some awards, high secondary college and law college, the best outstanding alumni, okay, past students. So एक वर्ष ते म्हाकाय दिलें. So when I was called on the stage, I told them that these are all big people who are here. But still, I feel, हाजी पयली बी award कोणाक दिले आसतले. I am the only person who deserves this award. Nobody else. Okay. Because what is the award? The award is the best outstanding alumni. And when it is best outstanding, only I deserve it. Because I was always standing out. म्हाका आतां एक सकाळ फुडें फोन आयिल्लो, स्ट्रीट प्ले कॉम्पिटिशनाक जज म्हण येता काय. हांव खंय आसा? इन्स्टिट्यूट मॅनेजीस प्रकांदा हॉलांत स्ट्रीट प्ले. नुस्त्याची कडी, नुस्त्याक नाल्या की कडी तशें जालें न्ही. फिश विदाउट वॉटर तशें प्ले ऑन दी स्ट्रीट इन दी हॉल. म्हाका एक सांगात, ह्या संवसारात आतां तुमची हार्ड डिस्क ओपन करपाची. ह्या संवसारात सगळ्यांत पवित्र जागो खंयचो? मॉडर्न नगर. म्हजे कडेन हें करपाची गरज ना. आय एम लायक नॉर्मली आय एम अ बॅकपॅकर. सगळ्यात पवित्र जागो खंयचो? घर. ओके. मागीर टेम्पल. बरें म्हणटा मोठ्यान म्हणून टेम्पल. ओके. आनी रिलिजियस प्लेसीस. सेम टेम्पल, मॉस्क, church, anything. Okay. And heart. Okay. And school. Okay. School, college. And library. What the library? तुमची कॉलेजी खंय जाली खबर आहा? तातूंत तुमी टेक्स्ट बुक सोडून आनी खंयची बुकां आसल्या? ओके, थँक्यू. टेक्स्ट बुक सोडून आनी काय ना? नॉवेल वाचता? which is your favorite novel? विकार मिळखो. कोणी बरयलो गो? ओके, व्हेरी गुड. आनी ताणें आनी कितें बरयलां? अरे वा, वाचलें? ओके. आनी दिवसावर. गुड. आनी तागेलें एक नॉवेल न्ही तें, कथा आसतली, ताचेर पिक्चर काडलो आनी ताका इंटरनॅशनल अवॉर्ड मेळ्ळो. बंदरचो मनीस. व्हेरी गुड.
आयकय ना मरे, मायक ना काय ना, आनी हरशीं बी काय आयकय ना, उलयत ना अशें तरेन. तर हॉला भितर बऱ्या पडटा स्ट्रीट प्ले करप, तूं कितलो उलय. ओके, सो इट इज सच अ चॅलेंज दॅट nobody, all the people who are watching you, none of them has been invited, none of them is aware that there is a street play, none of them is forced to stay, and it is a challenge for you. तो ताजी कामा खातीर आयिल्लो मनीस, ताका थंय 15 मिनटां 20 मिनटां अर्दवर आमी एक फावट 50 मिनटांचो स्ट्रीट प्ले केल्लो, 50 मिनटांचो, जवळ जवळ 1 वर. आणि त्या 50 मिनटाच्या स्ट्रीट प्ले स्टार्टिंगेक आयिल्लो तो मनीस शेवटपर्यंत रावतालो पळयत. केदी चॅलेंज आसतली. तुजे कडेन मायक ना, तुजे कडेन लायट्स इफेक्ट्स ना, तुजे कडेन म्युजीक ना. म्युजिकाक आसलेंच जाल्यार एक कितें तरी ढोलकी आनी एक डफ बी कितें तरी अशें हातां भितर फुटची ना अशें येतना वतना. घुमट, आतां घुमट घेवन स्ट्रीट प्ले करतात. आमी घुमट घेवन स्ट्रीट प्ले करपाक शकली ना. कित्याक आतां स्ट्रीट प्ले भितर घुमटां आसतात, बिंदास आसता घुमटां. कित्याक ती बरी व्हरपाची दवरपाची पडटा. घुमट येतना वतना बशींतल्यान वचप, बशींतल्यान येवप, थंय तरी दवरिल्ले कडेन हांव स्ट्रीट प्ले हें दवरता आनी वतना तें पुडल्यान फुटली जाल्यार रे मागीर वाजोवप कितें. सो ढोलकी घेतली, धाकटो ढोल घेतलो जाल्यार शेमेळ घेतलो जाल्यार आनी कितें घेतलें, असलें कितें तरी घेतलें. इट इज बेसीक इन्स्ट्रुमेंट्स. गिटार घेतलो जाल्यार तें कोणाक आयकुपा तरी आसा ना न्ही. आनी तूं थंय बरें वायलीन घेवन केलें जाल्यार त्या वटेच्यान बशीचो पो पे बे तुगेलो खंय वायलीन आयकता तातूंत भितर. सो ही इन्स्ट्रुमेंटूय कोता येना. इन्स्ट्रुमेंटूय अशी जाय की ती पो पे जाल्यार ताज्याकय हें करून कोणा तरी आयकतलें आनी तो बशींतल्यान खंय तरी वचपा भायर सरलो जाल्यार बरें कितें चल्लें रे. राव देंवता सांगून तो देंवता मागीर पळोवया फुडले बशीचेर या तो पळोवपाक देंवता अशें आसपा जाय. तुजो आवाजूय असो आसपा जाय की ते बशींतल्यान कोण वता ताका आनी ते पो पे सगळें कितें चल्लां तातूंतल्यान पसून तो आवाज करून ताच्या लोकां म्हऱ्या पावपा जाय आनी लोकांनी तुजी योगाचेर हांसपा जाय. सो केली चॅलेंज ह्या सगळ्या गजालीची. इट्स अ बिग चॅलेंज. सो द मोस्ट डिफिकल्ट थिएटर and the challenging theater is the street theater. Even technically. तुझे कडेन आतां कॉस्ट्युम्साक म्हणून प्रायज आसता, मेकअपाक म्हणून प्रायज आसता नाटकां भितर, लायट्साक म्हणून प्रायज आसता, म्युजिकाक म्हणून प्रायज आसता. मागीर ही अमकी एक कॅरेक्टर, ती कॅरेक्टर त्या मनशान फूल नाटकां भितर 1.5-2 वरां इतली सुंदर तरेन सगळी वेरिएशन्स हाडत ताणें ती केली म्हणून ताजे खातीर ताका प्रायज आसता. ताणें आनी ते मागीर ते बरयतात नाटकांक प्रायजां बिजां मेळटा थंय. ताणें केल्ली ती भुमिका खंयची, अमक्याची भुमिका, त्या भुमिके खातीर त्या रोला खातीर ताका तें प्रायज. स्ट्रीट प्ले भितर खंय कितें आसतलें. स्ट्रीट प्ले भितर हांव आत्तां धुलकी वाजयतां, आत्तां उठटा आनी हांव खंय तरी थंय कोणी एक ऑफिसर जाता, ऑफिसर जावन थंय येता. आतां ऑफिसर म्हूण दाखोवपा खातीर हांव मातशें कशें करून ते शर्ट भितर घालता, एक बॅट घालता आनी तितलो हांव ऑफिसर जाता. वास काडटा आनी हांगा एक टाय घालता जाल्यार हांव ऑफिसर जालो. त्या टायाचेर समजुपाचें तुवें ऑफिसर म्हणून. कुर्ताच आसता त्या कुर्ताचेर हांव घालें की तूं समजुपाचें. इट इज सिंबॉलीक. मागीर हांव पॉलिटिशियन जाता. पॉलिटिशियन जावपा खातीर हांव एक भशेन टोपी घालता जाल्यार हांव पॉलिटिशियन जालो. ओके, हांव पुलीस जावपा जाय. पुलीस जावपा जाल्यार एक पुलिसाची कॅप घाली, हातान एक दाडू घेतलो जाल्यार हांव पुलीस. इट सिंबॉलीक. इतलीच. नेपथ्य बिपत्य काय ना. म्हाका खुर्चेर बसपाक जाय. खुर्चेर बसपाक जाय जाल्यार 2 मनीस आसतात. जाल्यार एक मनीस असो आडवो बसलो, ताचेर बसलो, हांव खुर्ची केली. हय, मुखार आनी एक मातसो मातसो वयर कसो बसलो, तें टेबल केलें. हांगा तुगेलो करून रावलो. हें दार जालें. मागीर तें दार झुकलून वचपाचें अशें करून तें तुका उगडें. मागीर तें अशें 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 करून तें बंद जाता. मागीर तुका कळटा तें दार म्हणून. करेक्ट. सो ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसता, ह्यो सगळ्यो गजाली तुवें सिंबॉलिकली दाखोवपाच्यो आसतात. तुका नेपथ्याकय कोण प्रायज दिना, तुका म्युजिकाकय कोण दिना, तुका कॉस्ट्युमाकय कोण दिना. आनी तूं आत्तो ऑफिसर आसता, आत्तो पुलीस जाता, कॉन्स्टेबल जाता, मागीर चोर जाता, मागीर आनी कोण जाता. तुका खंयच्या रोला खातीर प्रायज दिवप हांवें, खंयचो रोल बरें केलो म्हणून सगळें रोल करचो मरे तूं. सो ते कॅरेक्टरा भितर घुसप आनी ते कॅरेक्टराचेर ताणें ती सगळी ती उबी करप ना. एक 15 मिनटां भितर तूं कांय ना म्हळ्यार 5 रोल करता प्रत्येक जाण. वेगवेगळे तरेचे रोल करता. सो हे अशे तरेचे
हे आतां पळय तो पळय थंय तो पळय तो तितल्यानी तुका कळटा न्ही कोण तरी एक कॉमन मनीस आनी तो कोण तरी एक पॉलिटिशियन ते उलयता म्हणून मुखार कितें आसतलें पळय जाल्यार आनी तांचे हें पळय तांचे हात करप वा हें करप जें कितें आसा तें खंय तरी पयसुल्ल्या मनशा पसून दिसतलें त्या हातूंतल्यान थंय मदीं सॉंग्स घालप ओके आनी तातूंतल्यान करप मुखार घालप